मागण्याचे घरात कोणाकूच पडून असत ना. अरे मागण्यात व्हडलेशें कितें आसा ते कितें गोडचें आसा ते गोडटा आयज समज म्हणटोच मागणें कितें करूंक जाय. मामा आयज तूं कितले पावटी जेवल्या? 2 पावटी. सकाळचो नास्तो आनी सांजे 4 वरांची चाव. 4 पावटी तुवें तुज्या पोटाचें केला जाल्यार एकूय पावटी तुवें देवाचें कित्याक करूंक ना? भावे तुवें देवाचें कित्याक करूंक ना? इतलेंच न्हय, तुजी उतर आयकून म्हाका एक काणे चोगडा सायलो. शेपाय आनी भुरगो रावताले. भुरग्यान शेपाक विचारलें मागणें करून खंयचो दीस बरो काय म्हणून. तेन्ना शेपायन म्हटलें मोरचे आदी म्हणून. तेन्ना भुरगो हांबूनकोच आसलो आनी पळोवंक लागलो केन्ना कोण मरतलो तो कोणूच नको म्हणून. अरे शेपाय म्हटलें तेच बरी मागणें करूंक दीस ना, दिसा दीस पडी सदांच मागणें करचें म्हणून. तुजे भाशेन तुजे लागीं दवर. मामा खरेंच माय पाय भुरगे जावचीच आदी चिंततात भुरग्यांक कितें करचें पळय तें, पूण भुरग्यां लागीं विचारनात भुरग्यांक कितें जावंक जाय पळय तें. म्हज्या बोटाक खाटो लागला. म्हज्या बोटाचो कांटो काड न्हय. म्हाका सांग तुजो गोरकार बील पडयतोच ताका सांग. डोले प्लीज म्हाका खूब दुखता. प्लीज डोले. दुखता जाल्यार हांव काडटा पूण